स्तनपणा खातीर फुटबॉल आसन ह्या स्पोकन ट्युटोरियलांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी शिकया भुरग्याक उदक धरतना आवयन खंयच्या योग्य आसनाची निवड करप ती. भुरग्याक दुदाक धरचे पयली आवयची तयारी आनी फुटबॉल आसनाची योग्य पद्दत. तर सुरवात करया. जगभर आवयो भुरग्याक दुदाक धरतना वेगवेगळ्या आसनांचो वापर करतात. पयलीच्या ट्युटोरियलांत सांगिल्ल्या प्रमाणे आवय आनी भुरग्याक सगळ्यांत उत्तम दूद दिवपाचे आसन म्हळ्यार जातूंतल्यान दोगांयकय स्तनपान सोंपो मेरेन सुशेग मेळटा तें. तशेंच भुरगें आवयच्या स्तना कडल्यान सुटूं जायना आनी भुरग्याक चडांत चड दूद मेळपाक जाय. आयज आमी दुदाक धरपाचे फुटबॉल पद्दती विशीं जाणून घेवया. फुटबॉल आसन हें फायदेशीर आसन अशा आवयक जिची सिजेरियन डिलिव्हरी जाल्या, जिचें स्तन खूब व्हड आसा, जिका ल्हान किंवा प्रिमेच्युअर भुरगें जालां आनी जिका जुळीं भुरगीं जाल्यात. मतीन दवरात. दुदाक धरचे पयलीं आवयन आपले हात नितळ उदकान धुवन सुकोवचे. उपरांत सळसळावन थंड केल्लें पेलो भर उदक पिवचें. स्तनपान करपी आवय दिसाक 750 ते 850 मिलीलिटर दूद तयार करता. देखून तिणें भरपूर उदक पिवूं जाय. चला तर आतां पळोवया आवयन स्तनपान करतना कशें बसप तें. तिणें खाटीर वा जमनीर माणी घालून बसचें. खुर्चेरूय बसूं येता, पूण तिचे पांय जमनीक तेंकपाक जाय. जर खुर्चेर बसून पांय जमनीक तेंकना तर ल्हान स्टूल वा उशें दवरून आवयन ताचेर पांय दवरचे. बसतना कांय गजाली मतीन दवरच्यो, त्यो म्हळ्यार फाट सरळ उरतली अशे तरेन बसचें, म्हणजे मागीर फाट दुखची ना. आनी सैल सोडचे आनी एका समान पातळेर दवरचे. हें आरामदायी आसन स्तनपान सोंपो मेरेन दवरचें. ज्या स्तनांतल्यान आवय दूद दितली त्या स्तना मऱ्यान तिणें 3 ते 4 उशीं दवरचीं. आवयच्या मांडयेर आशिल्ल्या बाकीच्या उशा वयर सगळ्यांत वयर आशिल्लें उशें आवय तिरपे दवरप. सुरवातेक ज्या स्तनाक भुरग्याक दुदाक धरपाचें आसा तें आवयन उकतें करचें. ब्लावजाक वा ब्राक लागून स्तनाचेर दाब येवपाक आवयन दिवचें न्हय. वेवस्थीत बसल्या उपरांत भुरग्याक आवय म्हऱ्यान हाडचें. आवय भुरग्याक फाटीर उशाचेर दवरचें. दाव्या स्तनाक दुदाक धरपाचें आसल्यार दाव्या हातान आवयन भुरग्याचे तकलेक आदार दिवचो. भुरग्याचे पांय आवयच्या दूद दिता त्याच हाताच्या खाक्यांतल्यान भायर उशाचेर आसचे. आवयन आपलो हात आनी भुरग्याचे पांय आरामशीर दवरपाक उशाचो वापर करचो. ह्या चित्रांत आवय तिच्या भुरग्याक उजवे बाजूक दुदाक धरतली. देखून भुरग्याचे पांय आवयच्या उजव्या खाक्यांतल्यान भायर पडटा. तिणें आपल्या उजव्या हाताचो आंगठो आनी बोटां भुरग्याचे तकलेक आदार दिवपाक वापरल्या. मतीन दवरचे. आवयन पोंग घालून भुरग्याक दूद केन्नाच दिवचें न्हय. जर अशें केलें तर फाटीच्या कण्याचेर पेज येवन दुखूं येता. आवयन फाट टायट वा सरळ दवरून भुरग्याक स्तना मेरेन हाडचें. आतां भुरग्याची तकली धरपाक आवयच्या अंगठ्याची आनी बोटाची योग्य स्थिती पळोवया. आवयचो अंगठो भुरग्याच्या एका काना फाटल्यान आनी बाकीची बोटां दुसऱ्या काना फाटल्यान आसची. तिणें आपली बोटां आनी अंगठो भुरग्याच्या काना फाटल्यान हालोवन माने मेरेन हाडची न्हय. आवयच्या हाताचे मनगट भुरग्याच्या खांद्या मदीं दवरचे. भुरग्याचे तकलेचो फाटलो भाग आवयन केन्नाच दाबचो न्हय. अशे तरेन दूद पितना भुरग्याक सुशेग मेळटलो. ल्हान भुरग्याचे आंग वा कूड कशी धरप तें आतां पळोवया. भुरग्याचे तोंड आवयच्या तोंडा मुखार आसचे. भुरग्याचे पोट आवयक तेंकपाक जाय आनी थोडोसो तिजेर दाब पडपाक जाय. भुरगें आनी आवय मदीं जितलें अंतर कमी तितलें भुरग्याक आवयचें स्तन बरे तरेन मेळटलें आनी भुरग्याक आवयच्या स्तनाची पकड घट्ट करपाक सोंपें जातलें. भुरग्याक दुदाक धरतना म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार भुरग्याच्या आंगाची मांडणी. आमी जेवतना आमची तकली मान आनी कूड सरळ आसता. दुदाक धरतना भुरग्याची तकली
मान आनी कूड तशीच सरळ दवरची। अशें केल्यार भुरग्याक दूद ओडपाक सोपें जाता। दुदाक धरपाची तिसरी म्हत्वाची गजाल पळोवया। दुदाक धरतना भुरग्याच्या पुराय शरीराक आदार दिवपाक जाय। अशें केलें ना जाल्यार भुरग्याक आवयच्या स्तनाची घट्ट पकड मेळपाक त्रास जातलो। दुदाक धरतना भुरग्याचे नाक आनी खाडकी कशी दवरपाक जाय तें पळोवया। भुरग्याचे नाक आनी स्तनाची चीव एके वळेंत आसपाक जाय आनी भुरग्याची खाडकी फुडले वटेन आनी स्तनाच्या खूब लागीं आसपाक जाय। हाका लागून भुरगे स्तनाची पकड करतना एरियोलाचो सोकलो भाग चडांत चड तोंडांत घेतले आनी भुरगे आपलो सोकलो जबडो दूद पिवपाक वापरतले। एरियोला म्हळ्यार चिवे भोंवतणचो काळसर भाग। भुरग्याक योग्य स्थितीन दवरल्या नंतर स्तन कशें धरप तें पळोवया। दुसऱ्या हाताच्या बोटाचो वापर करून सी अक्षराच्या आकारांत आवयन आपले स्तन धरचे। हे चित्र पळयात। आवयन आपल्या दाव्या हातान आपले उजवे स्तन धरलां। आवयच्या हाताचो आंगठो आनी बोटां कशी आसपाक जाय हे समजुपाक एक देख दिता। आवयच्या स्तनार एक घडयाळ आसा आनी चीव तिचो केंद्रबिंदू अशें चिंतया। ह्या घडयाळाचो 12 आंकडो आसा, त्या जाग्यार दाव्या हाताचो आंगठो दवरचो आनी दाव्या अंगठ्याच्या उपरांतची 2 बोटां घडयाळाचो 6 आंकडो आसा थंय दवरची। आवयच्या हाताची बोटां आनी भुरग्याचे ओठ एका दिशेन आसपाक जाय अशें कित्याक हे समजुपाक तुमकां एक सोपें उदाहरण दिता। जेन्ना आमी वडा पाव वा बर्गर खातात तेन्ना आमचे ओट आडवे उगडटात। तशेंच ते आमी आडवे धरता म्हणजे आमी व्हड घास घेवपाक शकतात। हांगा आमची बोटां आनी ओट समांतर आसात। आमी जर वडा पाव वा बर्गर उबो धरीत तर व्हड घास घेवपाक शकची नात। आमी आतां भुरग्याच्या ओटाच्या दिके कडेन पळोवया। हांगा ताणें ओट आडवे उगडिल्ले आसा, देखून आवयन आपल्या बोटांकूय स्तनाचेर आडवी दवरपाची गरज आसा। अशें केल्यार भुरग्याक एरियोलाचो चडांत चड सुकलो भाग तोंडांत घेवपाक मेळटा। आवयचो आंगठो आनी बोटां भुरग्याच्या ओटाच्या समांतर आसपाक जाय। ते भायर तिची वेकडच्यान 3 बोटां पयस आसपाक जाय। जर आमी बोटां वडा पाव वा बर्गर खावपाच्या भागाक तेकून धरली तर बोटाची आडखळ येवन आमी व्हड घास घेवपाक शकची नात। आनी आमी बोटां खूब पयस धरली जाल्यारूय खावपाक त्रास जातले। देखून व्हड घास घेवपाक वडा पाव वा बर्गर योग्य अंतराचेर धरप गरजेचें। तशेंच ह्या चित्रांत दाखयल्ले प्रमाण भुरग्याक दुदाक धरतना चिवे पासून 3 बोटां पयस धरचे आनी हाजे पासत बोटाची आडखळ येनासतना भुरग्याक एरियोलाचो चडांत चड सुकलो भाग तोंडांत घेवपाक मेळटलो। आवयन फक्त चिवेक दाबल्यार भुरग्याक उणें दूद मेळटले। आवयन एरियोलाच्या सकल आशिल्ल्या दुग्धनासिकेर इल्लो दाब दीत तर चड दूद भायर येता आनी स्तनांक योग्य आकार मेळून भुरग्याक घट्ट पकड करपाक मदत जाता। आवयचो आंगठो स्तनाच्या वयल्या वटेन आसचो आनी तिची 2 बोटां स्तनाच्या सकल्या वटेन आसची। आतां आमी परत वडा पाव वा बर्गर हाची देख घेवया। वडा पाव वा बर्गर सारको धरल्या उपरांत व्हड घास घेवपाक आमी ताका दाबता। तेच भशेन आवयन स्तनाक सी आकारान धरून ल्हव हातांनी दाबचे। अशें केलें जाल्यार भुरग्याक चडांत चड भाग तोंडांत घेवपाक मदत जाता। एक गजाल मतीन दवरपाक जाय की आवयन आपले स्तन व्ही वा कात्रीच्या एक्स आकारान दाबचे न्हय। तशें केल्यार स्तन दुखपाक लागतले आनी भुरग्याक फक्त चिवेंतल्यान दूद मेळटले। तशेंच आंगठ्याचो आनी बोटांचो स्तनाचेर सम प्रमाणांत दाब येतलो हेंय लक्षांत घेवचे। नाजाल्यार चीव वयल्या वा सकल्या वटेन सरकून भुरग्याची पकड सदळ जातली। केन्नाय आवयन भुरग्याक धरपाक दुसऱ्या खंयच्याय आसनाचो वापर करपाक जाता। ह्या चित्रांत भुरगें आवयक पळयना। भुरग्याची तकली
आवयच्या स्तना म्हऱ्यान त्याच बाजून हाडल्या. सकयल्यान न्हय, भुरग्याचे ओंट उबे आसा त्याच पासत आवयन आपली बोटां आपल्या स्तनांत यू आकारान उबी धरची. लक्षांत दवरा, खंयचेय आसन आवयन वापरू, भुरग्याक दुधाक धरतना स्तन धरपी तिची बोटां आनी आंगठो सदांच भुरग्याच्या ओठाच्या दिकेन आसची. आतां भुरगें फुटबॉल आसनांत सुरक्षीत आसा आनी स्तन तोंडांत घेवपाक तयार आसा. स्तनाची पकड करपाची योग्य पद्दत हाचे विशीं म्हायती हेच माळेंतल्या दुसऱ्या ट्युटोरियलांत मेळटली. एकदां भुरग्यान आवयच्या स्तनाक बरे तरेन धरले आनी जर स्तन व्हड आनी जड नासत तर तिणे स्तनावयलो हात काडून भुरग्याक आदार दिवपाक वापरूं येता. हे ट्युटोरियल आतां सोंपत आयलां. हांव वर्षा नायक, अणकार करपी आहार तज्ञ, तुमच्या मोलादीक सहभागा खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.